म्हणून पयर एक वेर्ना स्टेडियमाचे इनॉग्रेशन जालें जे आतां सगळे नॅचरल कवर आसा ते सगळे नेचराचे संवार करून ते ग्राउंड जाला आनी तोच मनीस दाबोळे कितलेशे हितूंक कोमदादीच्या लँड हितूंक आसा एनक्रोचमेंटाक आसा बस्ती जाल्ली आसा तेजेर तुजें मत कितें? आयज कितें जाला हो सरकार गोंयकारांचो उरलेलो ना, हो मायग्रंटांचो सरकार जालो. आयज कोण तरी यादव येतलो आनी आपणाक गोंयकार म्हणटलो आनी आख्खे गोंय काबार करतलो, गोंयच्या कोमदाद लँडाचेर एनक्रोचमेंट करतलो, नॅचरल कवर काबार करतलो आनी आपणाक जाय तशी दादागिरी करतलो. ही कोणाक लागून जाता? ही दादागिरी आयज जाता कित्याक बीजेपी तांकां प्रोटेक्शन दिता, बीजेपी तांकां राखून दवरता, बीजेपी तांकां प्रमोट करता. हेच्या पयलीं थंयसर झेडपी मायग्रंट जाल्लो आसा, पण सरपंच तर थंय केन्नाच्यान मायग्रंट, फक्त आतां लोकांनी नांव येयलां म्हणून लोक मातशे पिसावला ना, लोकांक दिसला की मायग्रंट जाला म्हणून. हेच्याय पयलीं चिखले मायग्रंटूच आसा, तो यादव म्हणून तोय मायग्रंटूच आसा, हेच्या पयलीं पिल्ले म्हणून आसा तोय मायग्रंटूच आसा, अशे खुबशे जाण मायग्रंट थंय आसात. आयज भंय जो आमकां पडला पळय तो म्हणल्यार आयज हे फक्त पंचायती पुरती मर्यादीत उरपाचें ना, फाल्यां एमएलए जातले, मागीर हे मिनिस्टर जातले, तेन्ना आमकां गोंयकारांक हेंच्या पांयां पडचें पडटलें आमची कामां करून घेवपाक. हेंकां सर म्हणून आमकां वयचें, आतां पंचायतीन वयतात पूण फाल्यां एसेंब्लीन वयचें पडटलें. आनी हे दीस ही बीजेपी आमचेर हाडटा. आनी आयज हे सगळे जे रेग्युलरायझेशन नाटक जे चल्लां पळय म्हाजे घर फक्त आनी फक्त फुडल्या एसेंब्लीक 4 ते 5 मायग्रंट एमएलए करपाक लागून बीजेपी करता आनी ह्या मायग्रंटांक बीजेपी तिकेट दिवपाचो फूल प्लॅन केल्लो. कित्याक आयज तेंचे जर तुमी कमिटीच पळयत आनी तेंचे जर कमिटींतले जर मनीस पळयत जाल्यार कितलेशेच मायग्रंट आसात, बऱ्या पोझिशनाचेर आसा आनी तांकां घेवन बीजेपी टोपयो घालीत आसा. ते नेपाळ्या वांगडा टोपयो घालता, बिहाऱ्या वांगडा घालता, युपी वांगडा घालता, ते मारवाड्याक आमकां कामाक वच म्हणटा. हे सगळे आमी पयल्ले आसा आनी हे सगळे लोकूय पळयत आसा. सो लोकांनी हे म्हाजे घर बीन हितून पिशे जावपाचें ना. आयज हे जे कोण तुवें सांगला तशे इल्लीगल कामां करतात, कोमदाद जागो एनक्रोच करतात, थंय रूम काडटात, भाड्याक दितात, म्हयन्याक 20-20 लाख भाडे घेतात, ते लोक आपले ग्राउंड बांदतात. ते आयज व्हडले आपूण गोंयचे सेव्हियर ना, गोंयचे आमी बरे मागते आनी डेव्हलपमेंटाक आमी भागीदार आसा म्हणून जे आपले पिक्चर क्रिएट करता पळय तेंकां सगळ्यांक एक्चुअली एक्सपोज करपाचो टायम आसा हो. आनी जर गोंयकार जर हितून पिसो जालो जाल्यार गोंयकार आनी गोंयान उरपाचो ना.